नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. कर्नाटक सरकारान सुप्रीम कोर्टात अडकून पडलेल्यो म्हादयच्यो केसी घेवच्यो फाटी. केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशीच्या विधानाक राजेंद्र केरकाराचो आक्षेप. ते बदला करात कळसा भंडुरा प्रकल्पाची जोड तपासणी. केरकाराचे आवाहन. सरकार म्हणतात जायत स्वयंपूर्ण, पूण शेतकारांक स्वयंपूर्ण करपाचे दिकेन मारिना कसलीच पावलां. कितले जाण जाले स्वयंपूर्ण ते आतां सीएमानच येवन पळोवचें. पिळगांव दिवचलच्या शेतकारांचे आवाहन. मागतात पिळगांव दिवचलचे शेतकार. माशेलकारांक मेळ्ळे नवे पुलीस स्टेशन. म्हाड्डोळकारांक ते वेगळेच येतले अच्छे दिन, सांगले गोविंद गावडेन. आणि आता खबरो विस्तारान. पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशीच्या म्हादय वादा स्टेटमेंटाक राजेंद्र केरकारान आक्षेप घेतला. म्हादयचो गोंया कडेन येवपी सैमीक प्रवाह आसलो तसो करात. कळसा भंडुरा आनी हलतरा प्रकल्पाच्या आधारान उदक वळोवपाक विरोध केला. कर्नाटका याचिका फाटी घेवपाक सांगचे बदला कळसा भंडुरा प्रकल्पाची जोड तपासणी करात, राजेंद्र केरकारान म्हटला. केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशीन कर्नाटक सरकाराक म्हादय न्हंयच्या वादा संदर्भात सुप्रीम कोर्टात अडकून पडलेल्यो केसी फाटी घेवच्यो अशें सांगलेलें. जोशी म्हणटा ह्या पावलाक लागून प्रशासकी आडमेळी पयस जातली. कळसा भंडुरा सारकिल्ल्या प्रकल्पांची मंजुरेक वेग मेळटलो. तशेंच केंद्र राज्याच्या जोड पालवान हो प्रश्न सुटावो जावपाक मजत जातली. गोंयचो पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकार म्हणटा सर्वोच्च न्यायालयात गोवा सरकाराची बाजू दिसामाशी कमकुवत जायत आसा. म्हादयचें प्रकरण सर्वोच्च न्यायालयात आसा. गोंयच्या हिताक बाधिकार हाडपी कसली कृती सोसून घेवचे नात. प्रल्हाद जोशी जे आमच्या देशाचे केंद्रीय खाण मंत्री आसा तेंच्यांनी एक 4 दिसां पयलीं विधान केल्लेलें आसा. त्या विधानात तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लेलें आसा की कर्नाटकान सर्वोच्च न्यायालयान म्हादयच्या संदर्भांची याचिका दाखल केलेली आसा ती फाटी घेवची. आणि ही जर याचिका फाटी घेतली जाल्यार जे प्रशासकीय अडथळे निर्माण जाल्लेले आसा ते दूर करपा खातीर मदत जातली. म्हाका कळना की कशा प्रकारचे प्रशासकीय अडथळे ह्या सगळ्या विशयाच्या संदर्भात निर्माण जाल्लेले आसा. आता कितें आसा की तिनूय राज्यांनी गोवा, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांक जेन्ना 14 ऑगस्ट 2018 ह्या दिसा म्हादय जल विवाद लवादान आपलो जो निकाल दिलो आणि त्या निकालान तेंच्यांनी स्पष्ट केल्लेलें आसा की गोंयांत 24 टीएमसी फीट उदक, कर्नाटकाक 3.9 टीएमसी फीट उदक मलप्रभेच्या पात्रांत व्हरपाक, 1.5 टीएमसी फीट थळाव्या लोकां खातीर आणि 8 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते जलविद्युत निर्मिती करून परते म्हादयच्या पात्रांत सोडपाक जाय. अशें जवळ जवळ 13 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते कर्नाटकाक तेंच्यांनी दिल्लेलें आसा. महाराष्ट्राक तेंच्यांनी 1.3 टीएमसी फीट उदक दिल्लेलें आसा. आता तिनूय राज्यां जी आसा आमकां हो निर्णय जो आसा तो अमान्य आसा हो दावो करून तेंच्यांनी याचिका ज्यो आसा त्यो आपल्यो दाखल केल्लेल्यो आसा सर्वोच्च न्यायालयान. सर्वोच्च न्यायालयान अजून मेरेन हेची सुनावणी जावंक ना आनी अशें आसतना कर्नाटकाच्या मुखेलमंत्र्याक हो प्रस्ताव घेवप म्हणजे पुराय तरेन चुकीचें आसा. कित्याक कर्नाटक सरकाराक सध्या ज्या पद्धतीन उदकाची गरज आसा आणि ते उदक भरपा खातीर कर्नाटक तरातरांची नाटकां करता आणि सगळ्यांक खबर आसा की 5 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी एक षडयंत्र केल्लेलें आसा. ते षडयंत्र म्हणजे कणकुंबी हांगासर कळसाचें उदक जें आसा, जे उदक म्हादय अभयारण्यान गोंयच्या वाटेन येतालें ते उदक आयज कळसाचे पात्र जे आसा ते पुरे कोरडे पडलेले आसा. पावसाच्या दिसांनी जर तुम्ही गेले जाल्यार तुमकां दिसतालें की बाबा ह्या न्हंयन उदक जे आसा ते खंय गायब जाल्लें आसा. ते उदक परतें मलप्रभेच्या पात्रांत वयता आनी हे उदक जे आसा गेली 5 वर्सां कर्नाटक वापरत आसा. ह्या उदकाक लागून खानापुरा परते हुंवार येता आनी खानापूरच्या लोकांक त्रास भोगचो पडटा. पूण कर्नाटकाक हे उदक जे आसा ते हुबळी धारवाडच्या लोकां खातीर व्हरपाचें आसा आनी तेका लागून सौदत्ती हांगासर जे रेणुका सागर जो जलाशय आसा तेतून तांकां उदकाची पातळी जी आसा ती वाडोवपाची आसा. कित्याक 1970 हे धरण पुराय जाल्या उपरांत ते धरण पूर्ण भरपाक कठीण जाल्लेलें आसा.
तर म्हादेचें उदक जें आसा हें उदक वळोवन व्हरचो असो प्रस्ताव जो आसा कर्नाटकाचे अभियंता बाळेकुंद्री हांच्यांनी 1970 मांडला आनी 1970 सावन कर्नाटक हें उदक जें आसा हें मलप्रभेच्या पात्रान व्हरपाक यत्न करीत आसा. सध्या कर्नाटकाच्या मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करपी प्रल्हाद जोशी हांकां जर दिसता की बाबा हो प्रश्न जो आसा हो सुटावो जावपाक जर जाय जाल्यार तेंच्यांनी गोवा, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या 3 राज्यांचे हीत खितून आसा हें पळोवपाक जाय. खरें हीत म्हणजे सध्या जें उदक कणकुंबी हांगासर कळसाच्या पात्रान वयता तें उदक थारपाक जाय. तें उदक अजून मेरेन थारलेलें ना. पयलीं उदक थारयात आनी मागीर तुमी चर्चा करात न्हू. आयज हो विशय जो आसा हो विशय जेन्ना न्यायालया समोर आसा, हो विशय जो आसा हो लवादा समोर आसा, तो मेरेन ह्या विशयाचेर केंद्र सरकाराक भुमिका ना. कारण केंद्र सरकार परते भितर नाक खुपसता आनी बाजू जी आसा ही कर्नाटकाची घेवपाक सोदता. गोंयचो अभ्यासू आणि ज्येष्ठ पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकार म्हणटा म्हादयच्या संदर्भात स्थापन केल्लें न्हंय प्राधिकरण महत्वाच्या विशयाचेर सिरियसली काम करतना दिसना. प्राधिकरणाची गरज घेऊनय केरकारान प्रश्नचिन्ह उपस्थित केले. प्राधिकरण करूनय सीएम आणि सुप्रीम कोर्टात गोंयचे प्रतिनिधित्व करपी एस गिल कळसा बंडोरा प्रकल्पाची जोड पळोवणी करपाक मंजुरी मेळोवपाक शकनात जाल्यार प्राधिकरणाचो उपयोग कितें? राजेंद्र केरकारान मोदीर थीक प्रश्न विचारला. गोंय सरकारचे जे प्रतिनिधित्व करपी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी परते सांगलाले की प्रवाह प्राधिकरणाची थापणूक जाल्या उपरांत आनी ती गोंयांत थापणूक जाल्या उपरांत गोंयांक फायदो मेळटलो. म्हाका कळना कसलो फायदो मेळटा तो. गोंयांक कसलोच फायदो मेळना आनी गोंय सरकारान ज्या पद्दतीन हो विशय जो आसा तो सुटावो करपा खातीर पाठपुरावो करपाक जाय तशा प्रकारची गोंय सरकारची कांय तयारी ना. सध्या म्हादय सेल नांवाचो गोंय सरकारान स्थापन केलेलो तिची दुर्बलता जर आमी पळयली, तेतून कशा पद्दतीन काम चलता हें जर आमी पळयलें जाल्यार आमकां दिसता की गोंय सरकार ह्या प्रश्नाचेर गंभीर ना. आनी म्हाका दिसता की प्रल्हाद जोशीन हें उलोवप करून आमकां कितें गुटलावपाचें थारायलां काय तें बी कळना. गोंय सरकाराक जर खरें हो प्रश्न सुटावो जावचो असो दिसता, मुख्यमंत्री म्हणटा की ही म्हादय आमची आई आसा आनी तिची आपूण जपणूक करतालो अशें जर तांकां दिसता जाल्यार निश्चितपणान तेंच्यांनी ही संयुक्त पळोवणी जी आसा ती जावची आनी गोंयचें हित जें आसा हें कशा रितीन सुरक्षीत उरतालें ह्या नदरेंतल्यान यत्न करपाक जाय. जोर रट्टा पेजेक म्हणटात तशें पिळगांवकारांचें जाला. सरकार जरी स्वयंपूर्ण जायत म्हणून सांगता असले तरी स्वयंपूर्ण करपाचे दिकेन सरकार कसलीच पावलां मारतना दिश्टी पडना. पिळगांवचे शेतकार स्वयंपूर्ण जाल्यात काय ना ते स्वताच सीएमान वचून पळोवचे शेतकारांनी आव्हान केलां. ऐकात शेतकारांची अपूर्ण गाथा. देवाची करणी आणि नाल्लात पाणी ही म्हण बागायतदारांक लागू पडटा असली तरी पिळगांवच्या शेतकारा खातीर एक नवीन म्हण तयार जाल्या. सरकाराची करणी आणि शेतकारांचेर आणीबाणी. आणीबाणी अर्थातच अर्थीक मजतीची. शेतात देवात अशें जरी सरकार सांगता असलें तरी शेतात देवपा सारकी परिस्थिती उरली ना अशी खंत खुद्द शेतकार उक्तायतात तेन्ना ते मानून घेवचेच पडटा. मळबाक तेंकलेले साऱ्याचे दर, सरकारी अधिकाऱ्यांची अनास्था पळयत जाल्यार सरकाराची स्वयंपूर्ण घोशणा दुरून डोंगर साजरे हें शेतकारांक कळून चुकलां. अशाच कांय गजालींचेर शेतकारांनी नेमकेपणान बोट दवरलां. सध्या चडांत चड व्हडलो आमकां डिमांड आसलो तो फेन्सिंगाचो. तो फेन्सिंगाचो आमचो जुलेसरान आमकां बारून आयच्यान काम स्टार्ट केलां. त्यांनी दुसरी गजाल आसा ही जी जाणटी जनावरां आसा ती जनावरां आमकां खूब त्रास करता. इवन मोर, साळ आनी हे खूब आहा पळय ते आमकां खूब त्रास जाताले. आनी दुसरें म्हटल्यार म्हशी ज्यो लोकांची गोरवां जी आहा पळय ती गोरवां वाटेर रस्त्यार फुडल्या लोकांनी आनी ते गोरवांक लागून खूब हे जाता, कित्याक त्रास जाता आनी लोक नाशाडी करता. अशी नाशाडी करता पळय ती नाशाडी सबंद अक्षरशः आतां आमच्या शंकरजी मणकाराचे ते मशिनी लोकांचे आनी लोकांचे मशिनी सबंद गुड्डून ते काबार केले तेन्ना तांकां जर परत रिप्लाय दिवंक गेले जाल्यार ते कोण हे करपाक रेडी नासता. आनी दुसरी गजाल म्हणजे आनी एक गिमाच्या दिसांनी आमकां जे हे वयल्यान आमकां अशें कॅनल गेल्ले आसा ते कॅनलाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लम जाता. ते जे उदीक सोडटा पळय ते एक्चुली आमकां दुसरो जेन्ना पीक काडपाचें आसता तेन्ना ते थंयच्यान उदीक सोडटा. उदीक सोडलेल्या कारणान आमकां हांगासर अडचणां लावंक मेळना. आनी खुबशे लोक आमचे हांगासर हे ज्यार पॅडी क्लियर जाली काय मागीर अडचणां घालता.
म्हटल्यार अडचणाच्या टायमार ते जे उदीक सोडलेल्या कारणान आमकां ते कांयच करूंक मेळना तेन्ना आमी खूप फावटी ते वॉटर विचारे तांकां सांगलें ते म्हणटा आमकां तितक्या फावटी वयताना हांगा बंद करता म्हणून. एक्चुअली ते बंद करता म्हणून आमकां फक्त तोंड दी सांगता, हांगा फिल्टार येवन कोण पळयना आनी फिल्टार येवन एक्चुअली कोणूच चॅक करिना की बाबा थंयसर फार्मरांक कितें त्रास आसा. आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा आमकां आमी स्वयंपूर्ण गेल्या आनी जे फार्मर आहा जे शेतकार आहा तांकां आपूण सगळे हे फॅसिलिटी दिल्या. म्हटल्यार त्यो एक्चुअली तूं फार्मरांक मेळटा काय ना त्यो मातश्यो चॅक करपाचें अशें सीएमा कडेन आमचे मागणें आहा आनी त्यो खरेंच जर आमकां मेळटा काय ना त्यो मातश्यो चॅक करा. सरकार अंत्योदय आणि स्वयंपूर्ण जावपाच्यो गजाली सांगता. पिळगांवां अजून अंत्योदय जाल्लो दिसना. शेतकार स्वयंपूर्ण जाले नात, शेतकारच सांगतात. परंपरा जपात अशें सांगपी हें सरकार. कृषी परंपरा जपपी जाणटे शेतकार सांगतात सरकारा कडल्यान कसलीच मजत पावना. शेतकार आणि प्रशासना मदीं समन्वय ना हेंवूय ते मान्य करतात. आणि सरकार पावना म्हण कांय सामाजीक फुडाऱ्या कडल्यान मजत घेवची पडटा. ही खरें तर सरकाराक लजेक घालपी गजाल, पूण पिळगांवां जाता खरी. आयकात अशोक गिमोणकाराक. म्हाका दिसता आमी आतां 40-45 वर्सां जालीं हांव बापाय फाटल्यान रोयता शेत. पूण आतां अशें दिसता कितें ही आतां शेताचें काम करपाक जें कितें जाय सारें म्हण धान्य जाय बियां एक आमकां मेळना. तेन्ना कितें आसत तें पूण आसत तें म्हणून कोता येना कित्याक आमकां नोकरी ना. हे लोक आहा तितके कोणाक नोकरीचेर कोण ना म्हणटकूच तेच तरी केल्या उपरांत आमकां कितें मेळटलें पोट भरतलें. थोडेशें शेत आसलें त्या वटेन कंपनीन डंपींग केलें आनी हे थोडेशें किरकोळ आतां उरलां ते आमी रोयता आयज पर्यंत. पूण आमकां एक हें आसली शेता बद्दल जनावरां येतालीं गोरवां त्रास करतालीं मोर गवेरेडे तेन्ना आमकां त्या टायमार सर आमकां गावलो आनी योगायोगान आमच्या शेतकऱ्यांची तेजी गाठ भेट जाली आनी उलाप जालें आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें ओके आपूण एका शब्दार रेडी जालो आनी तेंच्यांनी आयज फेन्सिंगाचें काम सुरवात केल्लें आहा. तेन्ना हें आमकां आनी एक सांगूंक सोदता कितें जें आमकां एग्रीकल्चराच्या बाबतींत आमकां तें म्हाका तरी आजून कांय अशें तेंच्यो सवलती कांय मेळना. इतलीं वर्सां आमी शेत करता आनी ते येयलेच जाल्यार पळोवपाक सुद्दां रस्त्यार येता पळयता वयता कांय आमकां हें करना हूं करता आनी वयता. पूण तेंच्यांनी लक्ष घालचें मातशें शेताच्या. दिवचलचे जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा विभाग आसा शेतकी विभाग दिवचलचे ते केन्ना मदीं येवन तुमच्या शेतार बी फावट मारिना ना. म्हणजे तेंच्यो स्किमी आसतल्यो जावं कितें आसतलें तें सांगपाकूय तुमकां येना ना येवना आजून पासून म्हाका तरी भेटोना ते आजून. केन्ना येयले आसतले केन्ना पंचायतीन आयकलेले मिटींग घेतात आनी ते वयता पूण कोऑर्डिनेशन ना म्हणजे तुमच्या आनी तेंच्या मदीं समन्वय जायना. ओके कितें तुमी कितें सांगूंक सोदता सरकाराक? सरकाराक म्हणजे हेंच कितें आमकां हें जें आहा पळय तें एग्रीकल्चरा कडसून आमकां तेंच्यांनी येवन पळोवचें आनी तेंच्यांनी लक्ष घालचें. ज्यो सवलती दिता काय ना दिता तेंच्या पर्यंत पावता काय ना पावता हें खंय घडप जाता मदल्या मदीं हें तेंच्यांनी मातशें लक्ष घालचें सरकारान. माशेलकारांक आनी अर्थातूच पुलिसांक हक्काचें पुलीस स्टेशन मेळ्ळां. माड्डोळकारांक वेगळेच नवे स्टेशन मेळटले प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेन सांगले. माशेलांत केटीसी वाठारांत पुलीस स्टेशन जालां. प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेन तेचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा, फोंडेचो उपअधीक्षक शिवराम वांयगणकार, पुलीस निरीक्षक मोहन गावडे, माड्डोळचो पुलीस निरीक्षक योगेश सावंत, सरपंच आनी हेर मानेस्त हजर आसले. 25 वर्सांचे माशेलकारांचें सपन पुराय जालें म्हूण गोविंद गावडेन खोशी उक्तायली. बऱ्याचशा काही गोष्टी म्हणजे मतदारसंघा भितर किंवा फोंडेच्या ज्युरिडिक्शना भितर गुण्या गोविंदान आमी ना आणि म्हणूनच आज येदे व्हडले पुलीस स्टेशनाच्या बरोबर मार्दोळचे पुलीस स्टेशन सुद्धा रोखडेच आमी तेजी प्लॅनिंग आणि ती इमारत सुद्धा सुरू करपाचें आमी ठरयल्लें आसा. आणि जी इमारत आमची ओल्ड इमारत जी आमी कोणाकडल्यान घेतलेली तेजे गव्हर्नमेंट ऑफिस सेटअप करपा खातीरूच तशे तरेचो प्रस्तावूय आमचो तसो आसा. ह्या प्रियोच्या खातीर कसलीच तरेची कमतरता जावपाना. म्हाका खूब आनंद जाता की पुलीस डिपार्टमेंटान आपले
आपले ऑफिस आज इथून स्थलांतर केल्ले आसात. हांवें गिरीशनाथ गावडेचें नांव घेवन मॅनेजर आसात. ह्या सगळ्या त्यांचे हांव खूब एबीसीचे आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाचे खूब आभार व्यक्त करतलो. दुसरें आमचें ऑफिस इलेक्ट्रिसिटी तेवूय जाता तितले ह्या प्रिमायसा भितर येतले. आनी तिसरी अत्यंत म्हत्वाची एक लायब्ररी, सुसज्ज अशी लायब्ररी. ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर ह्या कदंबाचे आमी चड उपकारी आसात. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान हो जो कॉम्प्लेक्स जो आसा तो पब्लीक फ्रेंडली आनी ह्या कॉम्प्लेक्सान येरादारीच्या बरोबरूच मनशाचो जो सहभाग जो आसा, पार्टिसिपेशन जे आसा ते कॉपरेशन जे आसा ते वाडटलें. आनी क्रायम तेन्नाच कंप्लीट कमी जातलो जेन्ना वेळाचेर समोरचो मनीस आपल्याक वळखता आनी समोरचो मनीस आपल्याक सजमता. आनी हे जेदे वेळाचेर आमी करतले तेदे वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जातल्यो. जेदे वेळाचेर पुलीस स्टेशन्स किंवा पुलीस नियंत्रण किंवा कक्ष जेदे वेळाचेर आसता ते अवती सदांच पीस आसता. आनी हो पीस असा तूं कसोच उरोणी अशें हांव देवकीकृष्ण महाराजा कडेन मागणी करतां. आज ह्या वास्तूची रिक्स लोकार्पण जाले आसतना हांव घोशणा करून परत जे सगळे स्टेक होल्डर्स जे आशिल्ले, जे वेंडर्स आसात त्याच्या खूप मना पासून उपकारी आसात. आज Since 2001, Marcel Outpost was functioning from rented premises of Radhakant Bhatt. One that building serves its purpose but and holds many memories. Today we are inaugurating these premises, but it is important to acknowledge how we got here. We owe a huge debt of gratitude to our honorable MLA, who fearlessly raised this issue on the floor of State Assembly, that the government recognized the urgency, sanctioned the necessary approval, and made this new Marcel Outpost premises available. On behalf of Goa Police, I express deepest appreciation for your unwavering commitment and vision for the people. Thank you, sir. At the very outset, I would like to thank the guidance and the initiative taken by the MLA Shri Gowda sir and the initiative of the KTC to provide us the space for running the outpost, which is an essential part of police functioning in the grassroots level. The importance of outpost is such that because it is the last mile connectivity of the police with the citizens. So, as mentioned by PI Madhav, this has been running since 2001 on rented premises, and this had the police department had to bear a lot of cost in running the outpost, and because of the new building, new premises, now it will give new sense of commitment from the police side in serving the members of the public. बेतलात उफेतो पूल आणि दर्याची धड कोसळ्ळ्या. थळावा आमदार एल्टन डिकॉस्टान बेतलान वचून इन्स्पेक्शन केले. बेतूलची दर्यादेग म्हयन्याआधी कोसळ्ळ्या. थंयच्या वेवसायिकांनी चिंता उक्तायल्या. जाळां आनी बोटी घेवन नुस्तेमारी करपी थळाव्या नुस्तेकारांक दर्यादेग कोसळिल्ल्यान अडचणी येतात. हे बांदकाम बेगीच करचें अशें थळाव्या आमदारान मागलां. थंयचो मोडिल्लो उफेतो पुलय परतून उबारचो अशें ताणें मागलां. लास्ट ऑलमोस्ट अ मंथ बॅक हेची तांगे फ्लोटींग पंटून गायल्लो हो खंय तरी कॉलेज जालो आनी एक सायडीन ड्रिफ्ट जावन टुवर्ड्स द शो लायन हे सायडीन येयलो. आनीक जेन्ना घाता आसतना आमले थोडी इश्यूज जाल्ले तेन्ना ONGC आमगेलो आमच्या मदीं ED आहा, आमगेलो मामलेदार आहा, बेतूल नागेरी पंचायती सरपंच आहा, डेप्युटी सरपंच आनी 5 मेंबर्स आहा, सेक्रेटरी आहा. सो तर पंचायतीक विचारपाक गेलो जाल्यार वी हॅड आस्क्ड देम to give us a detailed report about what is to be happening here regarding this floating pontoon and whatever the gangway kids बांदपाक केल्ली and this lift which is going down ती खबर नाशिल्लें. आनी तेन्ना आमी सांगिल्लें की हे जे एनर्जी वीक जातालो जे तेगेले VIP guests who are staying in this 5-star hotels तांकां थ्रू वॉटर हे सायडीन हे वाटेनान तांकां भितर व्हरपाचें बिकॉज they have different reasons saying that the traffic, all these issues. So this was the reason and it was told that it was a temporary arrangement done to transport whatever the guests are there who were staying, VIP guests, whoever guests are there. So after this incident, आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी ONGC इंचालें, पंचायतीकूय इंचालें, but there was no satisfactory answer. They said that it is gone because of the high tide, high wave.
ओशनान सायक्लॉनीक कंडिशन. बट इतले म्हणणे जेन्ना जोयरी काही न्यू न्हू, ओशन इज नॉट न्यू, this ocean is here. When anything has been done, it has to be technically done, approved by whichever department. I don't know who is at fault now. The ONGC is at fault, CRZ at fault, or whichever department, captain of ports is at fault, who has given them. Because in any circumstances, worst circumstances, this should have happened. Whatever reason they were lifting it up, that is their issue. We don't know. आता प्रॉब्लेम म्हळ्यार आमगेले नुस्तेकार भावांक आतां जायत पळय म्हळ्यार अरे आमदार लोकल आमदार कितें होग आहा, होग ना. आनीक हांवें टायम एंड अगेन जेन्ना गरज आहा तेन्ना इश्यूज मुखार काडले. आतां नुस्तेकार भाव आमगेले सिजन कालसून 2 दीस जाले स्टार्ट जाला. ही एक पॅसेज तांकां टू वेंचर इन टू द ओशन. आनीक इंडियान जेन्ना वयता समजा झाडां आसताय, बारीक पानोळ आसताय, बोटी आसताय, सो तांकां ह्यो ते भित्ताय आमकां बाबा ते हुंच्यान मोद लागून तेगे नेट आनी कितें डॅमेज जाय एंड इट वील कॉज थ्रेट टू द लायफ. सो हेका लागून आज आमी पोत्तून हिंगा इन्स्पेक्शन येयलें विथ द ONGC, आमगेलो एक्झिक्युटीव डायरेक्टर आहा, आमगेलो मामलेदार, विथ द पंचायत बॉडी टू सी वॉट बेस्ट पॉसिबल स्टेप्स कॅन बी टेकन टू अंडू द वॉट हॅज बीन डन. आतां साल्वेज एक म्हाका सद्या एक टीम इज ऑलरेडी इन प्लेस. सो आय डोंट नो, लायक ED हॅज टू गिव अस एन आन्सर. Like till when you are going to clear this and what steps you have done, that there shouldn't be any problem to our future the community Adi. To move our guests and decongest the roads which were the approach roads to ATI campus, and because of that we have constructed. The whole idea was we'll jack it up and jack it down and float it somewhere else so that this arrangement is there to transfer passengers from nearby hotels to this place without congesting the road. While lifting this pontoon to avoid the monsoon, there was a cyclonic condition, and that's why one of the hydraulics also failed. It drifted towards this, and let me clarify that it is very much away from the mouth of the river, which is the traditional fisherman channel, which is very much away. In spite of that, we have immediately appointed a salvager. Within 2 days, we had appointed him. He has secured the thing so that it will not drift, and as soon as the sea is calm, we will demobilize it, we will mobilize it from this place and we'll keep everything clear for the fishermen. So there will be no obstruction, this we assure. सर परमिशन भी दिया है बनाने का, कौन सा हमारा सब परमिशन है, जो GCZMA का परमिशन है वो है, फिर मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का MPD का भी है, और ये रजिस्टर्ड भी है IRS का, उसमें ये हमारा फंड भी रजिस्टर्ड है. कष्ट केल्याक ते उबी शेतां गोरवांक खावपाक शेतकारा खातीर कितें करता सरकार? पिळगांवकारां फाटोफाट बोडगिणीच्या शेतकारांनी सरकारा विरोधात निर्शेवणीचो सूर लायला. शेतां करात म्हणून आमकां सांगपाची गरज ना, आमी परंपरेन शेतां करत येयल्यात, पूण निदान शेताची राखण तरी सरकारान करपाक जाय. शेतां खातीर दिल्लो अर्थीक सांठो खंय नाच जाता तेचेर सरकारी नदर जाय, म्हापसा बोडगिणीच्या शेतकारांनी मागला. रस्त्यात गोरवां हो सद्या गोंयांत सगळ्याच शेतकारांचे मानगुटीर बसलेलो प्रस्न. एके वटेन गोरवांचे लाड करपी संघटना, जाल्यार दुसरे वटेन रस्त्यात गोरवां कडेन आड नदर करपी लोक. बडी मारली जाल्यार बोवाळ घालपाचो भंय. बेवारशी वा वारशी गोरवांचो बंदोबस्त अजून मेरेन सरकारान केल्लो दिश्टी पडना. कोर्टान सांगलेले कोण वाडे खंयच दिश्टी पडनात, देखून जंय थंय गोरवां राज्य दिश्टी पडटा. शेतकारांनी कितें रात दीस शेतां राखपाक बसप? पालिकांक फंड दिला जाल्यार तो खंय वयता? सरकार नेमकेपणान कितें करता? हो एक संशोधनाचो विशय. आयकात बोडगिणीच्या शेतकारांची करूण काणी. आमी शेतां केल्या म्हटल्यार ते शेतान गोरवां कंटिन्यू आतां 15 दीस जाले येता. आमी परत परत आमळीच आहा तांकां, म्हटल्यार ते गोरवांक पळोवपाक कोण रेडी ना. म्हणजे आमी म्युन्सिपालिटी कंप्लेनूय दिल्या, म्हटल्यार म्युन्सिपालिटी एक्शन घेवंक ना अजून काय, म्हणजे ते मातशी एक्शन घेवपाची. एक्चुली हांवें चवकशी काडलेली, म्युन्सिपालिटी तांकां गोरवांक पळोवपाक फंड मेळटा म्हणून. तो फंड खंय वयता तो म्हाका खबर ना, तो मातसो तेंच्यांनी पळोवपाचो, चॅक करपाचो आनी गोरवांची एक जबाबदारी घेवपाची. कित्याक गोरवांनी तर आतां शेतां ही पिड्ड्यार केली जाल्यार आमी इतको खर्च करून 30-40 हजार खर्च केला, तर खर्च करून आमी कितें करपाचें फुडें? आनी गव्हर्मेंट म्हणटा शेतां करपाक जाय म्हणून. आतां कशी आमी शेतां करतले? अशी तरी डिबाट जालो जाल्यार सगळे शेतांचो. तेन्ना तेंच्यांनी मातशी सगळ्यांची काळजी घेवपाची. म्हणजे
लोकांक फुडें शेतां करपाक उमेद येवपाक जाय काय येवपाक जायना ते पळोवपाक जाय. गव्हर्मेंट हितून इनवॉल्व जावपाक जाय. गव्हर्मेंट बसत सांगून इनवॉल्व जायना जाल्यार फायदो काय ना. गोरवां तर अशी भरली आनी इबाड जाली जाल्यार आमकां 30,000 घातले 40,000 घातल्या पळय ते 5,000 सुद्दां येवपाची शक्यता ना अशें म्हाका दिसता. त्या तुमी पळोवन घेवपाचें अशें म्हजें म्हणणें आहा. तुमी आतां म्युन्सिपालिटी कंप्लेंट दिली पळय, कितें म्हणटा म्युन्सिपालिटी करता म्हणटा. आतां अजून काय म्युन्सिपालिटीन एक्शन घेवंक ना कित्याक गोरवां कंटिन्यू जाता. हांव 15 दीस जाले पळयता. 15 दीस हांव परत आमोडटा परत येतात ती आमोडटा परत येतात ती 5:30 सुद्दां हांगासरूच गोरवां आसता. आफ्टर 5:30 6 o'clock ती फुडें वयता बाजारात. कितल्या लोकांच्या शेतां आतां? हांगासर 3-4 जाणांची शेतां आसा. लायटली सुद्दां आहा. पोसलेली काय ती कांय खबर ना म्हाका कसली ती कित्याक गोरवां सगळी मिक्स आहा. गायी आहा, बैल आहा, भितर 4-5 बैल आहा. ते आख्खी बैल मोशी मेरो घातले पण मेरांची सुद्दां सगळी वाड लागलेली आहा. मेरो सुद्दां दवरिना आनी मदीं भितर व्हणें मारून दवरल्या. शिंगा लायता आनी व्हणें मारून थेयल्या सगळे. पांयांनी माती पुसून उडयल्या. सगळे शेत आख्खे अर्दे तरी पिड्ड्यार करून उडयला. आमची मागणी इतकीच की सरकारान हेचेर काळजी घेवपाची. म्हणजे सगळ्यांचे आपले लावपाक उमेद येवपाक जाय शेतकाऱ्याक. शेतकारी जर लावपाक वचना जाल्यार शेत कशें जातलें. आनी गव्हर्मेंट म्हणटा मागीर शेतां लायनात तुमी, आमी हांगासर हें करता आनी तें करता. म्हणजे प्रोजेक्ट करपाक सोदतात ते. मागीर आमकां शेत करपाक जाय कित्याक आमचे ते 40 वर्सां आमी करून येयल्लेले आसा. ते आमी फुडें कंटिन्यू करतले. शेत करिना जाल्यार आमकां फुडें भुरग्यांक फुडें आमकां शेतकरी जाय जाल्यार पोसतली खंय भुरग्यांक. आतां गव्हर्मेंट दिता म्हटल्यार गव्हर्मेंटा कडसून आमकां काय मेळना. आमकांच कश्ट करपाक जाय, आमकांच पोट भरपाक जाय. सबसिडी काय मेळना? सबसिडी काय मेळना. सबसिडी आतां 2दाच मेळटा मिशिनाची सबसिडी. 500 हाफ लिटीन घेता 1,500. आमी शेत करता. कितकी वर्सां जाली शेत करता आमी. आनी अंदू ती गोरवां कशीच दवरिनात. येवन खातात, घुसतयतात, मस्तितात, कितें करतात. वय केल्ली सुद्दां दवरिनात. तेन्ना कितें करपाचें आमी? गोरवांक त्या कोण राखतलो? आमी आतां 15-20 दीस जाल्यार राखता तांकां वचोन आमुडटा, सगळ्याक धांवडयता इकडे तिकडे. आनी कितें करपाचें आमी? कोण जबाबदार ताका? इतको खर्च जालो. इतको खर्च जालो कोण दितलो? ते गोरवांक काय कोण पळयना. गोरवांकार काय खर्च गोरवांचो पत्तो ना गोरवाकाराचो. सद्दां आमी आतां 15-20 दीस जाले आमुडटा. आनी कितें करपाचें? आतां ह्या फुडें तें पीक कशें जातलें? तें मोस्तून सगळें भितर घातले पोथे भितर. मेर जाल्यार मेर दवरिनात. मेरो मोडटात. वय आडो केल्लो सुद्दां मोडून घालतात. कितें करपाचें? कोण दितलो तें सारकें भरून? कश्ट केले ते गोरवांकूच खावोवपाचें. गोरवाकाराचो काय पत्तो ना. गोरवाकार खंय गेलो हांव नकळी. आमी डेली येतात. सांजची 3:30 सुमार येतात. 4 ते 4 सुमार गोरवां येतात. ती आमुडली बसून जाल्यार ती आमुडनात. येता आनी सगळी शेतान मस्तून चल्ली. ती हेवटेन मांद्रेकान्नीचे आहा आनी आमचे तेवटेन आहा फुडें. कशीच आयकना. तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान कितें एक्शन घेवपाची तितून. आमी हांगा बोडगेनी शेत करता आनी वर्सान वर्स करता. आनी आतां वर्सान वर्स गोरवां येता आनी ते हे जाता चलता आनी पांय लावन पीट दिता. भात बीन पिड्ड्यार जाता आमचे खूब. आनी आमकां खूब लुकसाण जाता. आनी ते आमकां चड पीक बीन गावना. हे खातात ते आतां लायतात आमी. ते तांचे मेरयो बी सगळे मोडून उडयता. सगळे पिड्ड्यार जाता पांय लावन बी. गोरवां खातीर गव्हर्मेंटान कितें करचें हांकां म्युन्सिपालिटी. जसो सूर्य उदेवपाचें सोडिना तसो बैला धुरयो बंद जावपाचें नांव घेयनात. दक्षिणेत धुरयो चालूच असतात आनी पुलिसूय चवकशी करत असतात. नावेली बैलांच्यो धुरयो लायल्यो म्हणून दोगांक पुलिसांनी धरल्यात. चवकशी चल्ल्या, SP टिकम सिंग वर्मान सांगलें. हेरशी जंय जंय धिरयो जातात थंय थंय पिक्चरांतले प्रमाण पोलीस उसरां पावतात. बैलांनी धिरयो दिल्ल्यो असतात. बैलांक घेवन धिर्येकार आनी लोकय पळून गेल्ले असतात आनी उपरांत पुलीस थंय पावतात. पूण हांगा पुलीस खंय टायमार पावले. बैला धिरयांचेर अदीक म्हायती दितना टिकम सिंग वर्मान सांगलें अशे तरेन बेकायदेशीर धिरयो जावच्यो न्हू म्हूण प्रतिबंधात्मक उपाय काडल्यात खंय.
ह्या उपरांत पुलीस पेट्रोलिंग करतले आणि कोणूय बाय चान्स सापडलोच जाल्यार एक्शनय घेतले. ऐकत दक्षिणेचो SP टिकम सिंग वर्माक. जो बुल फाइट हो रही है, आपने एक केस भी किया है, अभी क्या है इसमें? देखिए, हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन आई थी जिसमें बुल फाइट हुई थी, तो उसमें इमीडिएटली टीम को डिस्पैच किया थाने की, और वहाँ हमने एक जो ऑफेंस रजिस्टर करके और जो बुल ओनर्स थे उनको अरेस्ट किया और बुल को भी सीज किया. तो ऐसे जैसे भी इन्फॉर्मेशन आ रही है उनको हमारा प्रयास ये है कि कोई भी बुल फाइट ना हो, एंड उसके लिए हम एडिशनल मैन पावर थानों को दे रहे हैं कि अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो जहाँ स्पॉट्स हैं वहाँ पहले से टीम्स को डिप्लॉय करें ताकि ये बुल फाइट्स वगैरह ये इलीगल चीज़ें ना हो. सर कुछ लोग बोल रहे हैं ऐसा कोई एलिगेशन अभी तक हमारे पास मतलब क्लियर नहीं हुआ है, बट ऐसा अगर जो भी है तो इसमें हम इंक्वायरी करेंगे. बाकी आर एफर्ट इज़ टू स्टॉप दिस इलीगल जो बुल फाइट्स हो रही हैं, तो उसके लिए हम जितना हो सकता है अपने तरफ से पॉसिबल एफर्ट्स करें. तलौले में सर देखिए, उसमें क्या है ना कि हमारे पास जो भी अवेलेबल एविडेंस था वीडियो वगैरह के आधार पर, जो इन्फॉर्मेशन थी कि एक होने वाली है करके, तो वहाँ टीम जब पहुँची है उसके बाद डिस्पर्स हो गए लोग और वहाँ कोई बुल फाइट जैसी चीज़ नहीं हुई. तो अगर आपके पास अगर कोई एविडेंस है तो अगर आप देंगे तो हम उसमें फर्दर इंक्वायरी करके अगर जो बनता है नेसेसरी एक्शन वो करेंगे. 21 जुलयाक TCPन दिल्ल्या आदेशाप्रमाण ओल्ड गोवाचे बांदकाम उडोवचे न्हू प्रभाकर शिरोडकरान सेव ओल्ड गोवा पंचायती कडेन मागला. गोवा पंचायत राज अधिनियम 1994 कलम 66 पोट कलम 7 अंतर्गत अधिकृत अपील घालून स्थानिक स्वराज्य संस्थेच्या आदेशाक आव्हान दिला. पंचायत संचालकाकडेन हे अपील दिला. राज्यस्तरीय प्राधिकरणान 28 ऑगस्टाक फुडली सुनावणी दवरल्या. युनेस्कोच्या संवसारीक दायज वाठारांतल्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर से ओल्ड गोवा पंचायतीन कारवाय करपाचो आदेश दिल्लो. वास्तू अडोवपाक पंचायतीन 15 दिसांचो वेळ दिल्लो. जेणे बांदकाम केला तेणेच तें मोडलें ना जाल्यार पंचायत मोडटली अशी सुचोवणी दिल्ली. आंदोलनां निवेदना उपरांत TCPन ही कारवाय करपाक लायिल्ली. कितें तुमकां डेडलायन बी कितें दिला? सो तुमकां फकत शेड काडपाक हांगला काय फूल? इल्लीगल शेड हा पळय ती रिमूव करा. आतां गाडा ते मेन्शन करूनच रायट मागीर ते सांगपाक गेलो की डायरेक्ट गाडोय वयता. लेटरान फकत शेड मेन्शन केला म्हणजे इट इज फॉर कमर्शियल प्रॉपर्टी. सो दे आर सेइंग नाउ टू डिमॉलिश शॉप. म्हणजे कांयच दवरिनाका हांव सांगता. सो तुमी एक नोटिसीन एक सांगता आणि वर्बली तुमी आनी कितें सांगता ते क्लियर आमी खंयचे केले कितें एक्चुली कितें आमी करपाचें कितें एक्चुली. शब्दयोगी महाबळेश्वर सैल ह्या महाबळेश्वर सैलाचे साहित्य आणि जिणेवयल्या 2 पुस्तकाचे प्रकाशन संस्कृती भवनात जाले. अचानक ते सेंड केले की तुगेली कथा आम्ही दिवाळी अंकासाची वेतून घेयला काढला सांगले. म्हाका खरेंच खूब आश्चर्य दिसलें, पण तो एक खूब आत्मविश्वास आशिल्लो त्या कथेन. त्या एकच कथेन म्हाका प्रचंड असो आत्मविश्वास दिलो. त्या नंतर हांव मराठी रोड लागलो. मराठी नंतर हांवें त्या वेळा काळाची दर्जेदार अशी ती काही मासीक आशिल्ली. ती हंस म्हण आशिल्लें, मागीर माणूस म्हण आशिल्लें, नंतर स्वराज्य म्हण आशिल्लें. नंतर म्हाका दिसता की सकाळ सकाळ हे दैनीक एक पुरवणी काडटाली कथेची. सगळ्या हितूंतल्यान मागीर कथा छापून येवंक लागले. जावन मराठी वाचतालो आनी मराठी कथा बरयतालो. तोपर्यंत म्हाका ही केन्नाची गोश्ट 72 गोश्ट 72 नंतर आनी तेन्ना म्हाका कोणीच सांगून नाशिल्लें की तुजी मातृभाशा ही कोंकणी म्हणून. कोणीच सांगून नाशिल्लें. आनी मराठीत कोंकणीत लिटरेट छापून येता हेही म्हाका खबर नाशिल्लें. महाबळेश्वर सैलाचे साहित्य आणि जिणेची तासा असलेल्या 2 पुस्तकांचे प्रकाशन झाले. या निमतान सैलाच्या कादंबरीचे समाजशास्त्रीय अध्ययन झाले. पणजेच्या संस्कृती भवनात जाल्ल्या या सुवाळ्याक महाबळेश्वर सैल, पुस्तक बरोवपी डॉक्टर प्रकाश पर्येकार, प्रकाश वजरीकार, शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार आणि भूषण भावे हजर आसले. तुम्ही जर पळयलें जाल्यार काळीगंगा जी आसा ती सैलाच्या वाठारांतली
परिसरातली कादंबरी आसा त्यांचे अनुभव तेंच्यांनी घेतिल्ले आसला त्या कादंबरीन घेतल्या आणि त्यांचे जीवन तातूंत पडबिंबून आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे तो वाठार आसा वेगळो आसा. दुसरी कादंबरी जांचेर आमी अभ्यास केला ती म्हटल्यार दुसरी हाची युगसावर. युगसावर कादंबरीन तर एक 450-500 वर्सां फाटलो एक पार्श्वभूमी आसा. तेका धर्माची पार्श्वभूमी आसा. तेका एका विशिष्ट एका राजकारणाची पार्श्वभूमी आसा आणि गोंयचो त्या वेळाचो समाज अशी एक वेगळी व्हडली पार्श्वभूमी आसा. त्या लक्षात घेतले जाल्यार पळोवपाक मेळटलो तेणें 4-5 वर्सां अभ्यास करून बरयल्ली कादंबरी आसा. ती अभ्यासपाचो एक व्हडली चॅलेंज आशिल्ली. तिसरी कादंबरी खोल म्हणा जाचेर क्रिस्तांव गावडा समाजाचेर आसा आणि ताणी जर म्हाका दिसता ती अशी ताची पयली कादंबरी जाणे विशिष्ट अशा समाजाचेर अभ्यास करून बरयल्ली कादंबरी. कळ्ळें का? ताचे पयलीं अभ्यास केल्लोच पण एक समाजाचो अभ्यास करून तांच्यानी एक स्कॉलरशीप सिनियर्स फेलोशीप तांकां मेळ्ळी. ताच्या अंतर्गत तांणी अभ्यास केल्लो. आणि चवथी जी हावटन कादंबरी तुमकां खबर आसा तांकां सरस्वती सन्मान मेळिल्ली एका विशिष्ट अशा समाजाचेर बरयल्ली कादंबरी आसा. आता हे सगळें करता आसतना तुमकां खबर आसतलें की समाजशास्त्रांत एक गजाल घडटा. एक कितें गजाल घडटा की हे सगळें तपासताच, विश्लेशण करताच, तथ्यांक धरून विश्लेशण जाताच, पण भविष्यांत कितें आसचें, कितें आसपाक जाय हाचो विचार समाजशास्त्र करता. फुडलें कांय सांगना, जें आसा तें सांगता तो. म्हणटच ह्यो ज्यो म्हत्वाच्यो कादंबरी आसा ह्या कादंबऱ्या संदर्भात पयल्या पुस्तकान हांवें अभ्यास केल्लो आसा. तुमकां खबर आसतलें की आमचे कडेन चड करून आमी जेन्ना साहित्याचो अभ्यास करता वा कादंबऱ्याचो अभ्यास करता वा खंयच्या एका प्रकाराचो अभ्यास करता साहित्याचे, तेन्ना आमी चड वर्णनात्मक पद्दत वापरतात. तातूंत कितें आसा की वर्णनात्मक पद्दतीन आमकां वॉट, वेन, वेर आनी हाव ह्या प्रश्नांचो जावपो सोदता आमी. 4 प्रश्नांचो जावपो सोदता आमी. पूण ह्यातून वाय तसोच अनुत्तरीत उरता. वाय म्हणटा थंय डिस्कस आमी करिना भितर. म्हणटकच अशा वेळाचेर एक बरी आनी एक पद्दत विश्लेशणात्मक पद्दत आसा. हांगा ताचो उपेग जाता विश्लेशणात्मक पद्दतीन. कारण हातूंत उपलब्ध म्हायतीचो वापर करून तथ्याचो गांभीर्यान अशें मूल्यमापन आनी ताची चिकित्सा जाता त्या पद्दती प्रमाण. म्हणटच अशें जेन्ना मल्टीटॅक्स्ट आसता तेन्ना फक्त एक पद्दत घेवन अभ्यास जायना. एक म्हणजे समाजशास्त्रीय अध्ययनाची पासून कांय लिमिटेशन आसा. म्हणटच तुका ह्या कांय पद्दतींचोच वापर करचो पडटा. म्हण हांवें जेन्ना 4 कादंबऱ्यांचो अभ्यास करतना जंय गरज आसा, जंय शक्यता आसा, युगसावर ह्या कादंबऱ्यांत म्हाका इतिहास तपासचो पडटा, इतिहासीक पद्दती वापरची पडली म्हाका. धर्मशास्त्र आमी धर्माकूच पडताळून पळोवचें पडटा. तत्कालीन समाज आसा, तत्कालीन संस्कृताय आसा. एका लेखकाचो जेन्ना अभ्यास करता तेन्ना ताका खूब आंगां आसता आनी त्या सगळ्या आंगांतल्यान तो विचार करचो पडटा. आतां पर्यंत आमी लेखकाचो अभ्यास म्हणजे कितें करताले, लेखकाचें जीवनपट, ताचें चरित्र, ताणें उबी केल्ली पात्रां, ताजो सर्जनशील म्हणून जाल्लो ताजो प्रवास, अशे तरेन ताजो अभ्यास आमी करताले आनी इतल्या पुरतोच तो सीमीत आसतालो. आतां तो अभ्यास ताचे फुडें गेला. 21व्या शेंकड्यान अशे तरेचो सीमीत अभ्यास अपेक्षीत ना. ताचे फुडें वचून लेखकाचें साहित्यीक सौंदर्य शास्त्र कितें आसा, तो साहित्य वेगळे तरेन कशें बरयता. मागीर तातूंत एक आंतरविद्याशाखीय एप्रोच कसो आयला, ताणें कसलें तत्वगिन्यान आपल्या साहित्यांतल्यान मांडलां जिणेचें, ताज्या साहित्याचो ऐतिहासीक मूल्य कितें आसा, ताज्या साहित्याचें समाजाक ते कशे तरेन सामकार येता, पात्रांचें मानसशास्त्र कशें उबें केलां, पॉलिटिक्स जाका राज्यशास्त्र म्हणटात त्या आयला काय कितें भितर, अनुवंशिकता सैलाच्या खुबश्या कादंबरींतल्यान ही दिसता, ती तातूंत कितली प्रतिबिंबीत जाल्या. ताका आयज कल्चर स्टडीज म्हणटात, संस्कृती अभ्यास, हो तातूंत कितलो आसा किंवा त्या नदरेन कितें अभ्यास ताचो फुडें येता. जाचो उल्लेख प्रकाशान केलो की हे सगळे इंडेक्स बी फाटल्यान दिल्यात किंवा ताणें जी यादी दिल्या सगळी, ती कित्या खातीर आसा, ती मिडिया स्टडीजा खातीर आसा. फुडें कोणी जर महाबळेश्वर सैलाचेर ऑडिओ व्हिज्युअल कंटेंट तयार करतलो जाल्यार ताका ती गरज आसा. सो एक मिडिया स्टडीज भितर येता, माध्यमांचो अभ्यास जो 20 वर्सां पयलीं नाशिल्लो, तो आतां तयार जाला. पूण फाल्यां महाबळेश्वर सैलाचेर कोणी जीवनपट काडपाचें ठरयलें जाल्यार अमकें साहित्य खंय मेळटलें, अमकें साहित्य केन्ना पब्लीश जालां, हे सगळे डिटेल्स लागतले जे तातूंत आसात. गोंयांतल्या शेकड्यांनी वर्सांचे परंपरेक टिकून उरल्या ती परंपरा म्हटल्यार रायचें कणसां फेस्त.
राय गांवांत अवर लेडी ऑफ स्नो उत्सवाच्या निमतान दर वर्सा कणसां फेस्त मनयतात. मोसमाचे पयले कणस सैमदेवाक अर्पण करपाच्या फेस्तांत शेकड्यांनी भावीक आनी शेतकार वांटेकार जातात. सैमाक देव मानून सैमा प्रती कृतज्ञताय अर्पण करपाचो खरें तर हो उत्सव. सैम देवतेन दर वर्सा अशेंच बेसांव शेतकारांचेर दवरचें. फुडल्या वर्सा अनुपरस चड पीक दिवचें अशी प्रार्थना सैमा कडेन आनी अर्थातच पावसा कडेन शेतकार भाव करतात. सैमीक गिरेस्तकायेची प्रार्थना करून खोशयेन पयले कणस सैमाक अर्पितात आनी मागीरच पीक घरात हाडटात. पळयात रायची गिरेस्त कृतज्ञ परंपरा. गांव आहाय बेलास कॉन्किस्टास म्हणल्यार द ओल्ड कॉन्क्वेस्ट पोर्तुगीज तेंपार पयस फावटीर बार्देस म्हणटा ते सालोय मागीर इलियासान तालिगांव आनी आमगे सालसेटा राय तीन कडेन हे सगळ्यान पयल फेस्त जाता पणसाचें. आनी तिनूय गांवां मदें पयलें पणसा फेस्त तें आमगेलें रायचें पणसा फेस्त. आमचे उपरांत मागीर आमचे उपरांत मागीर सालोय आनी मागीर तालिगांव. तर हे फेस्त मेन म्हणल्यार आमगे पयलीं कोमुनिदाद ही करताली सगळे गांवकार सगळे आमगे 15 वांगड आसलोले ते एकठांय मेळ्ळे फेस्त करताले. पूण हालींच्या दिसान आख्खो लोक एकठांय येवन कोपरार जावं फाब्रिकार जावं आमची गांवची सगळीं जावं एकठांय येवन ही परब करतात. म्हणटकूच ही परब आख्खी गांवची जाल्यार आदीं जायतो लोक येतालो आनी आमचे सगळे जे गांवकार आसले गांवचे कोमुनिदादींतले ते सगळे एकठांय येताले आनी फेस्तान वांटो घेताले. आनी म्हणपा म्हणल्यार ही पयली फेस्त पणसाची. आमची जातूच फाल्यां सालोय आनी मागीर तालिगांव आनी उपरांत सालसेटान 12 गांवचे फेस्त करतात सगळे कोलवा नावेली धरून. पूण पयलें आख्ख्या गोंयान पणसाचें फेस्त म्हणल्यार 17व्या शेकड्यासून ही आमगे रायची 1699 आमची गोष्ट बांदलेली. उपरांत सगळ्या गांवांत ही सुरू जाता. सगळ्यांच्या नांवान आनी आमचे रायच्या साक्रामेंताच्या कोपरारीच्या नांवान हांव सगळ्यांक बोश फेस्तास द नॉस्ट्रा सियोरा das Neves फेस्ता दे एस्पिगा हांव सगळ्यांक आवडटा. हे कोणसाचे फेस्त समारंभांत नेवी सायबीण आमचे आस्कारीन हाचे ही परब व्हडा उमेदीन आमी मनयता. आनी कितें भशेन आतांच आमच्या गांवच्या पुतान बिशप आग्नेलो पिनेरो जो सिंधुदुर्ग डायसिसचो बिस्प साहेब येवन एक मणसां कातरल्यान एके भशेन आमी ही सुरवात दिता ही पिकावळ जी आमच्या भावा भयणांनी सारक्या पोस्टात रस्त्यांनी केल्या ताका हे नेवी सायबिणीच्या सादारण बेसांवां फावो सांगता. सो कितें भशेन आमी सगळे हे यादनीक जे एकठांय जाल्ले आमचो फादर जानवाऱ्यो फादर सावज म्हज्या नांवान आनी सगळे जे यादनीक हाजीर आसले जावं एसपीडी फादर्स जावं गांवचे पूत जावं आमचो फादर जोवी जो कोपेलो मानोराचो जावं जेजुईट आमचे सगळे यादनीक आमी तुमकां विश करता. रायकारच्या किरगोजकारांक जे हांगा आसात जे मिसाक येवन गेले जे परदेसान आसात सगळ्यांचो आमी उलास करता. नेवी सायबिणीचो आशिर्वाद आमचेर सगळ्यांचेर आमी मागता. हें म्हणटा आसतना जायते जाण भावुरले तांचेरूय देवाची कृपा आमी मागता. देव बरें करूं. हॅपी फिस्ट गॉड ब्लेसेस ऑल. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.